माथेवाच्या वांजेलान अवसो 25:30 कितें म्हणटा का मॅथ्यू 25:30 कितें म्हणटा मॅथ्यू 25:30 आणि आता नाकारी नौकाराक भायर काळोखांत उडया भायर काळोखांत उडया थंय जातले रडणे आणि दांत किर्लोणी थंय जातले रडणे आणि दांत किर्लोणी आम्ही मस्त उघडा पण बुकांत अवसो 20 वळ 11 तो 15 एका ते वयर बरला निमानी झडती म्हणून उघडा म्हणसो बुक अवसो 20 आणि ओळ 11 तो 15 वयर कितें म्हणला निमानी झडती तुझी मुजी मुनिसल्यावर एकल्याची जात कात लेखी नासतना धर्म लेखी नासतना ग्रेस दुबळो म्हणल्यार लेखी नासतना तुझी कितें प्राय लेखी नासतना दादलो की स्त्री म्हणल्यार लेखी नासतना शिकलाय की शिकांक नांग म्हणल्यार लेखी नासतना रेती गेलाय की वचोन नांगी म्हणल्यार लेखी नासतना बाबतीत मेळ्ळा की नांगी म्हणल्यार लेखी नासतना तुझी काय लग्न जालां की जावंक ना म्हणल्यार लेखी नासतना ऐका उपरांत एक व्हड धोवें शिंयासण आनी ताचेर बसून आसलो ताका हांवें पळयलो झडती कोणा करची बापान की पुतान झडती कोणे करची तरी तो खंय बसून आसा सिंहासनाचेर बसून आसा देखून काय आली तो वारे म्हण चिंते नाका तर काले म्हणटा दिसानातलो म्हण चिंते नाकात दाविदान सदांच सरस्पराक आपल्या आयको हांव Acts chapter 2 verse 25 हांव कितें आगे म्हळ्यार आमी आमचो मनशा सैम संवसारांत आसता पर्यंत मनशा सैम आमी कितें म्हूण समजचे भावा भयणीनो Acts chapter 2 verse 25 कितें म्हणटा ताचे विशांत उलोवन दावीद अशें सांगता सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो पळया न्ही गी सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो गी दाविदाच्या काळार सोम्या आसलो गी कोणाक सरस्पराक रचनाराक पण हांगा सांगला सोम्याक सदांच हांव दवरतलो आनी हांगा तोच सोमी वडोला आमी आयकले न्हीद करची झडती करची कोणे जेजू न्हू झडती करची कोणाक दिला जेजूक दिला आतां ऐका आतां रेव्हलेशन 20 verse 11 to 15 ताचेर बसून आसलो ताका हांवें पळयलो भूमी आनी आकाश ताचे मुखली पळून गेली तेदा पळय सरकार भूमी ना आकाश ना भूमी आकाश ताचे पळून गेली आनी नपैस जाली मेल्ली व्हडा आनी ल्हाना शिंयासणा हुजीर उबी आसलेली हांवें पळयली सकड सिंहासना मुखार ल्हाना तशें व्हडा मेल्ली सगळी संवसार सांडलेली सकड सिंहासना मुखार उबी आसलेली हांवें देखली तेदवा पुस्तकां उगडली आनी पुस्तकां उगडली शेकी आनीक पुस्तक उगडलें हेन्स जिवंतांचे पुस्तक जिवितांचे म्हळ्यार कोणाचें नांव त्या जिविताच्या बुकांत आसा तें जिवितांचे पुस्तक तशेंच पुस्तकांनी बरोवन घाल्ल्या मनशांच्या कृत्यां प्रकार मेल्ल्यांची झडती जाली पुरे बरोवन घालां त्या पुस्तकांनी देखून सगळें बरोवन घालां तुजें म्हजें आमचें हर एकल्याचें एक पेजीस आसा आनी एक बुकूच आसा तुजो आनी म्हजो आमचो बरें आनी वायट आदारलेले आसो देखून कितें केलें पुस्तकांनी बरोवन घाल्ले मनशांच्या कृत्यां प्रकार मेल्ल्यांची झडती जाली दर्यान आपणा सोवे आसलेल्या मेल्ल्यांक सोंड दिली पळय न्ही सगळ्यांक देवान रचलेल्या पहिल्या मनशा तावन निमान मनीस पर्यंत दर्यो सोंड दिता दर्यान गिळ्ळा तर दर्यो सोंड दिता भुमीन गिळ्ळा तर भुमी सोंड दिता आनी खंयसर कोणे वचून भुंयार आनी पळय तांकां दवरला जाल्यार तांकांय सोंड दिता सगळ्यांक सोंड दिली उपरांत मोरनान आनी पातळान आपणा सोवे आसलेल्या मेल्ल्यांकी सोंड दिली पळय सगळ्यांक मोरनांनी सोंड दिली ताजो मोरना जावं पाताळांत तांकां दवरलें तांणी सोंड दिली म्हणटा देवाचे उतार हर एकल्याची ताच्या कृत्या प्रकार झडती जाली हर एकल्याची झडती जाली ताच्या तिच्या करण्या प्रकार कृत्या प्रकार झडती जाली तेदवा मोरनाक आनी पातळाक काण उज्याच्या सरोवरांत उडयली पळया न्ही कोणाक उज्याच्या सरोवरांत मोरनाक आनी पाताळाक काण उज्याच्या सरोवरांत उडयली हो उज्याचो सरोवरच दुसरें मोर्न हें दुसरें मोर्न शाश्वीत मोर्न